इश्टानो, आता आम्ही शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. साधू वसवानी पुण्या शारांतलो एक महान मनीस. आता तो आमच्या मदें ना, पूण ताच्यो संस्था आसात, शाळा आसात, कॉलेजी आसात, आनी तो जेन्ना जिवंत आसतना तो प्रवचनां दितालो आनी जायतो लोक ताची प्रवचनां आयकूंक वेतालो आनी तांतल्यान जायतें बरेंपण जोडटालो. पुण्या शारांत एकटो आसलो बेबदो, सोरो पिवप, आपल्या घरकान्नी भुरग्यांक त्रास करप, अशें तो करतालो. तेन्ना ताची घरकान्न आनी ताची भुरगीं साधू वसवानीच्या प्रवचनाक वेतालीं आनी थंय वेतच तांकां बरें दिसतालें, शिकूंक मेळटालें, पूण तीं ताची प्रवचनां आयकूंक वेतालीं. तेन्ना हो बेबदो रागार जालो. एक फावटी आयलो आनी साधू वसवानीक ताणें म्हणलें, तूं जाणाय, हांव तुजो कितलो द्वेश करता, हांव तुजेर कितलो रागार आसां. तेन्ना साधू वसवानीन थंडसाणेन ताका म्हणलें, इश्टा, हांव तुजो कितलो मोग करतां, कितलो तुजो हुस्को करतां, हें तूं जाणाय. हीं उतरां आयकून तो बेबदो सारकोच अजाप जालो. रागान येवन ताणें म्हणलें, तुजो हांव कितलो द्वेश करतां, हांव तुजेर कितल्या रागार आसां, हें तूं जाणाय, अशें ताणें म्हणलें. साधू वसवानी थंडसाणेन ताका म्हणटा, इश्टा, तुजो हांव कितलो मोग करतां, तुजो कितलो हुस्को करतां, हें तूं जाणाय. ह्या उतरांचो प्रभाव पडलो आनी तो बदल्लो. साधू वसवानीची माफी मागली ताणें, ताच्या पांयां पडलो आनी तोय मागीर येवन साधू वसवानीची प्रवचनां आयकूंक लागलो. साधू वसवानीन पळया, रागान ताका कितें सांगूंक जाता आसलें. तूं येनाका हांगा, तूं कोण म्हाका सांगूंक, तुका जाय जाल्यार ये, नाजाल्यार चल, अशें कितें सांगूंक जाय. कांयच ना, कांयच ना. थंडसाणेन बरे भशेन सांगलें. आनी सुदैवान त्या उतरांचो प्रभाव त्या बेबद्याचेर पडलो आनी तो बदल्लो. आतां सगळेच बेबदे कितें बदलतले अशें म्हणूंक जायना, पूण ती साधू वसवानाची चाल, थंडसाणेन सांगप, मोगान सांगप, आवाज व्हड करिनासतना खालतेपणान सांगप, ही ताची चाल आनी ताचो प्रभाव जायत्या लोकांचेर पडटालो. पण असली चाल आमी आपणावंक जाय आमच्या जिवितांत. आमचो जर बरो प्रभाव दुसऱ्यांचेर पडूंक जाय, आमी खालतीकाय घेवंक जाय. आमचे मुखार आसचो मनीस आमचेर तापलो वा तापली म्हणून आमी तापोवंक उपकारना. आमी तापल्यार कितें जाता, पयले सुवातेर आमचीच भलायकी पाड जाता. पयली मतीची भलायकी पाड जाता आनी मतीची भलायकी पाड जाली तो कुडीचेर प्रभाव पडटा. दुसरें, तो तापलो म्हणून हांव तापलो, मागीर कितें जाता, उज्यान तेल घाल्ल्या भशेन जाता. तो परत आनी कितें सांगतलो, हांव सांगतलो, असल्यो ह्यो गजाली जातात. हातूंतल्यान कांय बरेंपण जायना. कोणें तरी थंडसाण आपणावंक जाय, कोणें तरी शांतपणी रावंक जाय. आनी हे महान मनशाची गजाल हीच, ती तुमी मागीर जेजूच्या जिवितांत पळया, गौतम बुद्धाच्या जिवितांत पळया, नाजाल्यार आतां साधू वसवानीच्या जिवितांत पळया. अशें ते शांत रावतात. वय, कोणें चूक केल्या ती चूक दाखयतात, दुबावच ना, पूण चडशी शांत ओगेपण रावप हें खूब गरजेचें. हातूंतल्यान आमकां जायतें बरेंपण मेळटा आनी आमकां कितलें बरेंपण मेळ्ळां ताचे परस चड बरेंपण दुसऱ्यांक मेळटा.
आमी उज्यान तेल घालपी मनशां जावचें न्हय. उजो पालोवपाक जाय तर आमी ताका उदक मारूंक जाय, नाजाल्यार रेंव मारूंक जाय, माती उडोवपाक जाय, अशें कितें करूंक जाय न्ही. तेल घालून कांय उजो पालोवचो ना, उजो वाडटलो. आतां जिवितांत हांवें उज्याक तेल घालपी मनीस जावंक जाय वा उजो पालोवपी मनीस जावंक जाय, हें ठरोवपी कोणें? हांवेंच ठरोवपाक जाय. राग सगळ्यांकच येता, पूण राग ताचेर ताबो दवरप, कंट्रोल दवरप हें आमी शिकूंक आसा. तें आमकां इस्कॉलांत कॉलेजींनी शिकयनात. आनी रागाचेर ताबो दवरूंक कोणाक कळीत ना, कितें जाता तांचें जिवीत कोडसाणेन भरता. आनी कोडसाणेन भरलें जिवीत मागीर कितें जाता? सगळी कोडसाण तांच्या संपर्कांत पळय कोण येता, ती कोडसाण तांकां पावता, तांकां लागताच ती. म्हणटच आमी कोडसाणीचीं मनशां न्ही, गोडसाणीचीं मनशां जावंक जाय. पळय थंयसर एक गोडाचो कुडको दवरा, कसली गोड वस्त तुमी दवरा धरणीचेर, मुयो पळय आपश्यो येतात. खंय तावन आयल्यो खबरच ना. कोणें सांगलें तांकां? आयल्यो आनी मागीर कुडके कुडके व्हांवून घेवन वतात. तर आमी ते गोडाचे कुडके जावंक जाय. आनी आमकां लागून, आमच्या गुणांक लागून, आमच्या थंडसाणीच्या गुणांक लागून, शांतीच्या गुणांक लागून मनीस आमचे कडेन ओडून येवंक जाय. पण जितले आमी खालती जाता जिवितांत, जितले आमी थंडसाणेन आसता, थंडसाणेन उलयता, थंडसाणेन वागता, हाचो प्रभाव चड ना जाल्यार थोडो तरी दुसऱ्यांचेर पडटा. तो पडूं ना पडूं ती गजाल वेगळीच, पूण आमी तरी एक शांत जिवीत जिवंक शकता न्ही. नाजाल्यार कितें जाता? म्हजो प्रेशर वाडटा. मागीर प्रेशर वाडलो म्हणटच कितलेशे मागीर दुसरे पिडा रोग आमचे भितर येतात. मागीर भलायकी ना, मागीर बेश्टे दोतोरांक दुडू मोड, वखदांक दुडू मोड, जिवीत कोडू, मतीक शांती ना, न्हीद पडना, आनी मागीर पळया डिप्रेशन. आतां डिप्रेशन सगळ्या बऱ्याच जाणांक आतां डिप्रेशन लागूंक येलां. आनी हांव विचारता अशें कित्याक गाय? ताचें एक कारण म्हणजे जिवीत हाताळपाक कळीत ना. आनी हें आमकां खंयच्याच कॉलेजींनी शिकयना. हें आमी शिकचें पडटा दुसऱ्यांच्या अणभवांतल्यान, बरीं पुस्तकां वाचून, दुसऱ्यांची प्रवचनां, भाशणां आयकून, आनी ती आमी आमच्या जिवितांत आपणावन आमी थंडसाणीचीं, शांतीचीं मनशां जावंक आसा. तर तसले आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.